हॅलो फ्रेंड, शंकर भोजी आमच्या गोंया खातीर ह्याच जाग्याचेर PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत येयलेलो आनी तेणी सांगलेले 20 दिसां भितर हो रस्तो सारको करतलो म्हणून पूण आयज मेरेन ह्या रस्त्याची परिस्थिती तशीच आसा. सो हांव दिगंबर कामत बाब PWD मिनिस्टर तुका विचारपाक सोदता, तूं सुद्दां प्रमोद सावंता भशेनूच करतलो? तूं सुद्दां प्रमोद सावंता भशेनूच आश्वासनां दितलो आमकां? पळय, जी गोष्ट जायना न्हू ती सांगू नाका, पांयां पडटा. आश्वासनां दिवं नाका. तुका जर खबर आसा पावस पडटा आनी हांगा डांबर घालपाक शकना जाल्यार बेश्टे फोटिंगपणा उलोव नाका. आयज हो रस्तो इतलो पाड जाल्लो आसा, तूं आतां आश्वासन दिलें म्हणून तेंच्यांनी हांगासर नॉर्मल जे घालताले कॉन्क्रीट ते सुद्दां घालूंक ना. आनी हे कोणाक भोगचें पडटा? हे सामान्य लोकांक आमच्या भोगचें पडटा. हे रस्त्याचेर मरे खेळो नाका आनी राजकारण करूं नाका. हे रस्ते आयज मरणकाळ जाल्लो आसा. चलो रे, हो रस्तो मरणकाळ जाल्लो आसा. कितें हांगासर सेल्फ एक्सिडेंटान लोक मेल्लेले आसा. 2 जाण मेले सेल्फ एक्सिडेंटान. आनी तुमी हांगा राजकारण बुरशें राजकारण करता. PWD डिपार्टमेंटाकूय सांगता आनी प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर तुका हांव सांगता, प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियराक सांगता, मातसो लक्ष घाल. आनी जेन्ना ही टायम मेळटा न्हू तुमी प्रॉपर रोड करतले ते मागीरच्या खबरी. टेम्पररी तरी कितें करा मरे. अरे हांगासून बोगमालो जंक्शन मेरेन गाडी चलयता म्हटल्यार नाका जाता. एअरपोर्ट रोड हो ट्युरिस्ट सुद्दां हांगाच्यान वयता. कितें रे अकलेचे तुमी सारखे. आनी नाकाली आश्वासनां दिवं नाका. पांयां पडटा. आयकोन थकले. पयलींच्या PWD मिनिस्टर प्रमोद सावंतान सांगलेले एक सुद्दां खड्डो उरचो ना म्हणून. आयज आख्खे गोंय खड्डेमय जाल्लेले आसा. देव बरें करूं.